नमस्कार. मोगाळ दर्शकांक उर्बे भरीत माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, आज ज्या व्यक्तीची आमी गाठ भेट घडोवन हाडल्या ती व्यक्ती तुमकां तशी परिचयाचीच. खुबशे फावटी ह्या दूरदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान ताणी तुमकां भेट दिल्ली आसा. संस्कृत पंडीत, संस्कृती, संस्कृताय हाजे गाडे अभ्यासक आशिल्ल्यान ताणी खुबशे वेळा हांगा दूरदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान वेरियस जाणांची चवथ, दिवाळी, मागीर गुढीपाडवो, नवरात्र, मकर संक्रांत, गुरुपौर्णिमा अशे विविध सणांची माहिती आमकां दिवन आमच्या गिन्यानान भर घाल्ली आसा. तुमच्या त्या परिचयाचेच आतां पर्यंत तुमकां अदमास आयला आसतलो हांव कोणा बद्दल उलयता तें जावन आसा कालिदास पुरस्कार विजेते काव्यतीर्थ भौमानेस्त श्री लक्ष्मण पित्रे. पित्रे सर हे तुमकां वळखीचेच आसा, पूण तरी आसतना हांव थोडक्यान तांचो परिचय करून दितां. पित्रे सर हे निवृत्त संचालक गोवा राज्य संग्रहालयाचे, तशेंच एक उत्कृश्ट शिक्षक, कवी, लेखक, नाटककार, विडंबनाकार, कीर्तनकार अशें हें अष्टपैलू व्यक्तिमत्व. आज तांकां हांगा आमंत्रीत करपा फाटल्यान एक खाशेलें कारण आसा आनी तें म्हळ्यार तांकां गोंय सरकारचो राजभाशा संचालनालयाचो 2019-20 चो दुर्गाराम उपाध्ये पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. हो पुरस्कार तांकां संस्कृता खातीर फावो जाल्लो आसा. आनी एक खोशयेची गजाल म्हळ्यार पित्रे सरांनी निकतेंच आपली वयाची 75 वर्सां पूर्ण केल्या आनी त्या निमतान, त्या अमृत महोत्सवाच्या निमतान तांचो एक गौरव ग्रंथूय बी प्रकाशीत जाल्लो आसा. आज आमी पित्रे सरांच्याच उतरांनी आयकुया तांचो जीवन प्रवास. सर, आयच्या कार्यावळीन मना काळजांतल्यान तुमकां येवकार आनी दूरदर्शन आनी सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन हांव तुमचें अभिनंदन करतां वो तुमकां दुर्गाराम उपाध्ये पुरस्कार प्राप्त जाल्ल्या बद्दल. आनी तशेंच तुमकां खूब खूब परबी दितां तुमच्या ह्या अमृत महोत्सवा खातीर. सर, हो पुरस्कार तुमकां संस्कृता खातीर मेळ्ळा तेन्ना तुमची संस्कृता कडेन हें कशी जाली, वडो कसो जालो, जावं सुरू केन्नाच्यान जाली? निमाबाय, कितें आसा, संस्कृत आमच्या घरांतूच आसा. आमचे घराणें हें अर्चकाचें, म्हणजे फाटलीं 500 वर्सां आमचें कुटुंब साखळेंत आसा आनीक पांडुरंगाच्या पुजेची वृत्ती आमचे कडेन आसा. तेन्ना स्वाभावीकपणान संस्कृत आमच्या घरांतूच आसा. पूण जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो तेन्ना परिस्थिती अशी आशिल्ली की पुर्तुगीज शासन आशिल्लें आनी त्या वेळार शिक्षणाची व्हडली कितें तरतूद नाशिल्ली. मराठी चवथी उपरांत फुडें कांयच आमी शिकपाक शकनाशिल्ले हांगासर. तेन्ना एक तर भायर वचून शिकप नाजाल्यार मागीर पुर्तुगीज शिकप, तें म्हाका शिकपाचें नाशिल्लें. तेन्ना मागीर बापायन म्हाका, म्हणजे बाबा पित्रे आनी आवय कमलाबाय हांणी थारायलें की हाका महाराष्ट्रांत शिकपाक धाडपाचो. तेणें वाईक तर्कतीर्थ लक्ष्मण शास्त्री जोशी हांची जी प्राज्ञ पाठशाळा आसा थंय म्हाका तांणी धाडलो. म्हजो एक बापुल्यो थंय शिकतालो, तो ताच्या वांगडा म्हाका थंय धाडलो आनी थंय प्राज्ञ पाठशाळेंत म्हजें संस्कृत शिक्षण सुरू जालें. त्या पाठशाळेंत पावले तुमी. पाठशाळेंतल्या 4 वर्सां कितें कार्यक्रम आसतालो, म्हणजे कशें? थंय कार्यक्रम म्हणजे अभ्यास एके अभ्यास. आमकां भायरसो वचूंक दिनाशिल्ले. फांतोडे 4 उठप, 5 वरां जाल्ल्या पासून आमचो कार्यक्रम सुरू अभ्यासाचो. मागीर सिद्धांत कौमुदी जावं व्याकरणाचे ग्रंथ आनी हेर कितें ग्रंथ हाचें पाठांतर सकाळीं फुडें करपाचें. आनी ताचे उपरांत च्या जावं दूद कितें घेवन परत दुसरे क्लासीस सुरू. थंय आमकां संगीत शिकयताले आनीक हिंदी शिकयताले राष्ट्रभाशा म्हणून. ते पर्वते म्हणून आमचे एक गुरुजी आशिल्ले, ते शिकयताले. ताचे उपरांत परत अमरकोश वगैरे ह्या पुस्तकांचें अध्ययन आशिल्लें, म्हणजे पाठांतर वगैरे. त्यानंतर दनपारां एक 12 जेवण म्हणजे कितें, आमच्या गोंयकारां भशेन न्ही, हांगा शीत खावपाची आमकां संवय. थंय भाकरी आनी आमटी आनी कांय, केन्नाय मागीर खिचडी नाल्यार केन्नाय भाजी आसताली. पूण ताचो व्हडलो त्रास जायनाशिल्लो, कित्याक एक शिकपाची मोख आशिल्ली आमकां म्हणून. जेवणा उपरांत मागीर आमचें खरें शिक्षण सुरू जातालें.
ते म्हळ्यार पंडीत गोविंद शास्त्री केळकर हे आमचे ते अध्यापक आशिल्ले. ते आमकां कालिदास, भास, भवभूती जावं हेर कितें संस्कृत जे कवी महाकवी आसात तांची काव्यां, नाटकां हांचे आमकां पाठ दिताले. आनी म्हाजें सांगता आमचे शिकपाची पद्दत मातशी वेगळी आशिल्ली. म्हणजे अशें नोट्स बी कांय बरोवन घेवप ना, मांडी घालून बसप आनी गुरुजी सांगता तें सगळें अक्षरान अक्षर आयकून लक्षांत दवरप, कांय बरोवन घेवप ना, अशी पद्दत ती. तें जाल्या उपरांत सांजचे मागीर गीता वगैरांचें पाठांतर आशिल्लें आनी अध्ययन, आनी राती मागीर चिंतनीक हो प्रकार आशिल्लो. म्हणजे दनपारां किंवा दिसभरांत जें कितें शिकलां तें परत तेचें रिविजन करप, ह्या आदीं दवरिल्लें सगळें एकामेकांनी सांगप, अशें रावंड बसप आनी ही चिंतनिका करप, ही आमची अभ्यासाची पद्दत आशिल्ली. ताका लागून आमची स्मरणशक्ती आपशींच तीव्र जाली. कित्याक आतां हें लक्षांत नाव जाल्यार परत तें आयकूंक मेळचें ना अशी कल्पना आशिल्ल्यान आमी मनोभावान तें आयकताले आनी लक्षांत दवरताले. अशा रितीन 4 वर्सां आमचें अध्ययन थंय जालें. बरोबर, हें आयकुपाक सुद्दां बरें दिसता. म्हणजे तें दिसभराचें तुमीच रिकलेक्ट करून सांगप. आनी कसली पदवी मेळयली सर? ह्या 4 वर्सांत म्हाका वंगीय संस्कृत शिक्षा परिशद ह्या कलकत्त्याच्या संस्थेची काव्य तीर्थ ही पदवी म्हाका मेळिल्ली तेन्ना. आनी ही जाली पाठशाळेचें. मागीर कॉलेजी कडेन कशें वळ्ळें आनी केन्ना? जालें कितें, ही पदवी म्हाका वयाच्या 16व्या वर्सा मेळ्ळी. म्हणजे ती BA समकक्ष, म्हळ्यार 16 वर्सां ग्रॅज्युएट जालो म्हणपाक हरकत ना. पूण अशें म्हणजे 10वी बी ना थंय तशें, म्हणजे मॅट्रीक अशी ना? सांगता तें फुडें तुका. जालें कितें, जरी पदवीधर जालो तरी वेव्हारांत ताका मर्यादीत तेचो उपयोग आशिल्लो. म्हणजे टिचर जावप बी अशें संस्कृत शिकोवप. पूण अशें फॉर्मल एज्युकेशन म्हणटा औपचारीक शिक्षण कांयच नाशिल्लें. 4थी उपरांत कांयच नाशिल्लें. पूण तें तर जाय आशिल्लें म्हाका, म्हणून हांवें एकदम एसीसीक बसपाचें थारायलें. गोंय सरकारच्या शिक्षण खात्यान परमिशन दिवंक ना. हांव महाराष्ट्रांत गेलो तर रत्नागिरीच्या बोर्डा कडेन वालावलचे मुख्याध्यापक राजाराम आटलेकर आशिल्ले. ताणें म्हणलें तूं कसली 10वीची परीक्षा घेतना 11व्या वर्गांत बसयता आनी स्पेशल केस करून आपूण परवानगी हाडटा म्हणून. तर 10वीची परीक्षा बसलो हांव, एकदम बसलो, पासूय जालो, वर्सभर ते शाळेंत गेलो. आनी तांणी मागीर फॉर्म भरच्या आदले दिसा परमिशन हाडली आनी SSC जालो. आनी मागीर हें दार म्हाका उक्तें जालें. मागीर धेपे कॉलेजींत 2 वर्सां काडलीं. ताच्या उपरांत संस्कृत खंय आयले? गोंयांत आयले? गोंयांत आयलो. आनी धेपे कॉलेजींत 2 वर्सां काडलीं. ताच्या उपरांत पुण्या गेलो संस्कृत शिकपाक. थंय वचून हांगा कितें तेची वेवस्था नाशिल्ली. संस्कृतान शिकपाक BA करपाचें आशिल्लें म्हणून टिळक विद्यापिठांत गेलो. थंय रावपाची सोय जाली. थंय थोडे वर्ग शिकयतालो हांव. वर्ग घेवपाचे, पोटा परतें जोडटालो आनी SP कॉलेजींत शिकतालो. SP कॉलेजींत BA जालो. आनी थंय म्हाका श्री अर्जुन वाडकर, लिला अर्जुन वाडकर, तशेंच प्राध्यापक अरविंद मंगळूरकर अशे म्हाका अध्यापक मेळ्ळे. एकदम त्या व्यासंगी आनी तातूंतले अधिकारी व्यक्ती मेळ्ळ्यो. ताका लागून संस्कृत म्हाजें अत्यंत वेगळ्या पद्दतीन अशें शिकप जालें, डीप अशें शिकप जालें. फुडें विद्यापिठांत MA केलो हांवें संस्कृतींत. थंय प्राध्यापक आपले प्राचार्य राणा दांडेकरां सारके व्यक्तिमत्व म्हाका मेळ्ळे, म्हाज्या संपर्कांत आयले. आनी जशें पाठशाळेंत म्हाजें आपले पारंपारीक रित्या शिक्षण जाल्लें, हांगा कॉलेजींत आनी युनिवर्सिटींत म्हाजें आधुनीक पद्दतीचें संस्कृत बद्दलचें शिक्षण जालें. आनी दोनूय प्रकारांनी संस्कृतांत म्हाका कितें तरी ज्ञान प्राप्त जालें अशें म्हणपाक हरकत ना. पुणे हें शिक्षणाचें माहेरघर. थंय म्हाका भरपूर ज्ञान मेळ्ळें पुण्याचें. मागीर ही पदवी प्राप्त करून तुमी नोकरेक सुरू केली. हें खंयच्यान सांगता. कितें आसा, नोकरी म्हाका दिशिल्ली तशी इजी नाशिल्ली. अशें कारण कितें म्हणजे कमीत कमी ध्येय म्हणजे आतां प्राध्यापकी करपाची. पूण तेन्नाच सरकारचें संस्कृत बद्दलचें धोरण बदलून गेल्लें आनीक संस्कृतचें म्हत्व ना जाल्लें. म्हूण प्राध्यापकी मेळप कुस्तार मेळनाशिल्लें. म्हणल्यार कितें करपाचें संस्कृतच्या मनशांनी. थंय संस्कृत शिकिल्ले व्हडले व्हडले मनीस दुसरे उद्योग करपाक लागले. म्हणून हांव गोंयांत आयलो आनी म्हज्या सुदैवान म्हणा किंवा योगायोगान म्हणा दामोदर विद्यापिठांतले दामोदर विद्यालयांतले संस्कृतचे शिक्षक तेन्नाच भायर पडिल्ले, बडगांवकर कोण आशिल्ले म्हणून. आनी जागो रिकामो जाल्लो तो म्हाका मेळ्ळो. आनी 3 वर्सां हांव थंय दामोदर विद्यापिठांत संस्कृताचें मडगांव ताचें अध्यापन केलें. आनी त्या उपरांत मागीर तातूंत व्हडलोसो स्कोप ना. म्हळ्यार संस्कृतान जावन जावन टिचर जावन फुडें हेडमास्तर जातलो आनी कितें करतलो. आनीक
अशें मनांत घेवन हांव सरकारी नोकरी करपाची थारायलें. तो योग आसा मागीर हांव सरकारी नोकरी आयलो. म्हणजे शिक्षकी पेशांतल्यान सरकारी नोकरी कर. गोंयच्या पुरातत्व खात्या कडेन कशें पावले? तो योगायोग आसा. हांव आतां प्राध्यापकीच करपाचें अशें थारावन दुसरो विशय घेवन एम ए करतालो. आनी प्रगताय अध्ययन केंद्र म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएट सेंटरान ते प्राध्यापक वाघ आशिल्ले, प्राचार्य वाघ हे मुख्य आशिल्ले. तांचे कडेन परिचय जावन ते म्हणाले तुका संस्कृतान एक काम मेळटा, अशी सरकारी नोकरी करपाची आसा. हांव म्हळें बरें आसा. सर पुरातत्व खात्यान अशी एक नोकरी आशिल्ली एक्सप्लोरेशन एसिस्टंट. तर डॉक्टर गुणे आसात थंय, ताका एक संस्कृत मनीस जाय आशिल्लो. तूं पळय कितें आसा ती फॉर्मेलिटी. सगळी फॉर्मेलिटी जाली, एडवर्टायज जाली, एप्लाय केलें, थंय सिलेक्टूय जालो आनी पुरातत्व खात्यान जॉयन जालें. आनी काम कितें आशिल्लें तर जे पयलींचे डॉक्युमेंट्स आसा म्हणजे कशें ताम्रपट म्हणा किंवा शिलालेख हे संस्कृतान आसताले. तांचो अभ्यास करप, ताचें ट्रान्सलेशन करप आनी ताचें एडिट करप हें काम मुख्य आशिल्लें. आनी हेर कितें मुर्ती बिर्ती सोदपाचें हें काम म्हजे कडेन आशिल्लें. 2 वर्सांनी हांव मागीर संग्रहालयाचो मुख्य जालो, म्हणजे म्युजियमाचो चार्ज म्हजे कडेन आयलो. मागीर तें आमी करपाक सुरू केलें. म्हणजे संस्कृत शिक्षण तुमकां थंयच उपयोग पडलें, खूब उपयोग पडलें. हे नोकरी करता करता आसतना तुमी तुमची साहित्याची आवड चालू दवरली. संस्कृतचो व्यासंग चालूच आशिल्लो, कित्याक संस्कृतचें एकदां तुमकां लागलें की तें सुटना. संस्कृतचें अध्ययन चालू आशिल्लें. ताका वाव म्हाका खंय मेळ्ळो तर आकाशवाणीचेर एक मणिमेखल नांवाचो प्रोग्राम आशिल्लो संस्कृत बद्दलचो. तर तातूंत संस्कृत साहित्य जावं, संस्कृत साहित्यांतल्यो व्यक्ती जावं आनी वेगवेगळे प्रकार जावं हाचे विशीं कितें म्हायतीचे भाशणां आसतालीं. तर त्या मणिमेखलांत रेग्युलरली हांव भाशणां दितालो आनी त्या दृश्टीन अभ्यास करून मागीर दितालो. वेगवेगळ्या कवींचेर, तांच्या काव्यकृतीचेर अशा प्रकारची म्हाजी जायतीं भाशणां तातूंत जातालीं. हे नोकरी आसतना हें आशिल्लें किंवा हेर खंय कितें उलोवप आसत संस्कृत बद्दल किंवा आनी कितें त्या संबंदांतले कार्यक्रम आसल्यार म्हाका आपयताले आनी आवर्जून वचून हांव तें काम करतालो. असो संपर्क म्हजो संस्कृत कडेन आशिल्लो. काय निटाय निवृत्त जायसर. हय. लिखाणाच्या बाबतीन आमी उलोवया. तुमी कितलींशींच पुस्तकां मराठीन जावं कविता संस्कृत भाशेन ताजेर थोडो उजवाड घाला. जालें कितें बरोवपाची म्हाका थोडी संवय आशिल्ली, पूण सरकारी कामांत तितलो म्हाका वेळ मेळनाशिल्लो, फुरसत मेळनाशिल्ली. रिटायर जाल्या उपरांत म्हाजें नेटान बरोवप सुरू जालें. तरुण भारताचो तेन्नाचो अधिकारी सागर जावडेकर आयलो म्हजे कडेन. म्हणलो आमच्या हातूंत रेग्युलर अशें एक हें दी. म्हणजे तुमी लिखाण आफ्टर निवृत्ती केलां? मुख्य तें पयलीं बरयतालो पूण किरकोळ अशें. मागीर म्हटलें बरें आसा. ताच्या बापायची जन्मशताब्दीच्या वेळार हांव कितें उलयलें तें आयकून ताका दिसलें की हांव बरें बरोवंक शकता. हेंच तूं आतां उलयलें तसलें बरें म्हूण बरोवपाक सुरवात केली. त्याचो बापूय आशिल्लो घनश्याम शास्त्री जावडेकर, हो म्हाजो पयलो गुरू. गुरू कृपा कशी मेळटा बरोवपाक 2 वर्सां हांव ताचेर लेख बरयले. आमच्या संस्कृतीचेर, संस्कृता संबंदी अशें वेगळे. आनीक लक्ष्मण रेशा ह्या नांवान ते येताले. आनीक ताची मागीर 2 पुस्तकां जालीं, लक्ष्मण रेशा आनी सौमित्र सीमा, 50-50 लेखांची जाली. योग कशें येता पळय. साईश देशपांडे हो नाट्य दिग्दर्शक म्हजे कडेन म्हणजे संस्कृत नाटक म्हाका ती स्पर्धेक घालपाचें आसा. म्हणटून हांवें कितें 2-4 नाटकांची नांवां सांगलीं, 1-2 आशिल्लीं फुड्यान दवरलीं. ही लोक करतले ही ना म्हण, वेगळें कितें करूंक जाय. तुमीच कित्याक बरयना? बरया म्हटलें. विशय कितें तुमकां जाय तो घे. म्हटलें कालिदास हो विशय घेता हांव, ताचेर नाटक बरय. मागीर 3 म्हयन्यांत हांवें कालिदास प्रतिभोवन विशय संस्कृत नाटक बरयलें. गोंयांत संस्कृत नाटक पहिल्यांदाच बरयलें गेलें तें आमी नाटक केलें. म्हणजे संस्कृत येनाशिल्ल्या भुरग्यांनी सुद्दां अभ्यास करून शिकून म्हणजे हांवेंच तांकां शिकयलें. संस्कृत नाटक सादर केलें. त्या नाटकाक अखील भारतीय संस्कृत नाट्य स्पर्धेंत पयलें इनाम फावो जालें. आनी ताचे मुंबय 2 जाले प्रयोग, पुण्या 2 जाले, इंदुराक पासून प्रयोग जाले ताचेर, गोवा दूरदर्शनाचेर जाले आनी गोव्यांत ताचे जायते प्रयोग जाले. कला अकादमीत 3 प्रयोग जाले ताचे. तर तें गाजलें नाटक, संस्कृत नाटक बरें. आनी बरोवप म्हणजे मराठी नाटक बरयलें. ताकाय साहित्य म्हणल्यार पूण एक अभिजात नाट्याचो कितें महोत्सव करपाचो आसा, म्हाका एक तुमी बरोवन द्या. त्या शास्त्रार बशिल्लें. बरें आसा. त्रिपुरोधन हें नाटक मराठींत बरयलां, ताचे प्रयोग जाले. आनी अर्थात हाच्यो संहिता प्रकाशीत केल्या हांवें. म्हणजे कालिदास प्रतिभोवन आनी त्रिपुरोधन ही 2 पुस्तकां जालीं. परत तरुण भारतांत हांवें सुभाषिताचेर बरयलें. सुभाषित म्हणजे संस्कृतंतल्या शाणपणाची एक खणूच आसा म्हणा तुमी. ती तुका यें जाल्यार अर्दें शाणपण तुज्या पदरांत पडलें अशें जाता. तर अशी निवडक सुभाषितां वेंचीव सुभाषिताचेर हांवें वर्सभर एक सदर चलयलें. सुभाषित रसा स्वाद लोकांक तें खूब आवडलें.
त्याचे एक पुस्तक झाले सुख ती सुधा स्वाधा हे आम्ही साहित्य संमेलनात प्रकाशित केलं. अशी तेवटेन म्हाका अशी कविता म्हणजे विनोदी बरोवपाचे हे आशिल्लें विडंबनात्मक. तर ते सुरेश वाळवे नवप्रयोजक संपादक लक्षात तो फाटल्यान लागलो की आपल्या वृत्तपत्रांत एक आठवड्याक एक अशी तुवें कविता बरोवंक जाय विडंबन. ती सदर सुरू केलें ताणें. आरे कितें लोकांचें वायटपण ना म्हणून वर येतो राजकारण आसता हें आसता तशें वर्सभर विडंबना बरी ती लोकांक चड आवडली. ती तुमची खरेंच वाचपा सारकी. आनी मागीर कितें जालें तो म्हणलो हाचो आमी प्रोग्राम कित्याक करूं ना म्हणटा करुया. कला अकादमीत ताचो पयलो प्रोग्राम जालो म्हणजे ऑर्केस्ट्रा टायप सगळे वादक गायक हाडून त्या मूळ गाण्याच्या चालीचें तें विडंबन म्हणजे तोच पक्ष तेच श्रेष्ठी तीच कार्यकारिणी तो नेता मज समोर तोच वगनी लावणी तोच वगनी लावणी हे तोच चंद्रमाया चालीचे अशी गाणी सगळे थंय केली. तो प्रोग्राम गाजलो तशें खूब जालें इफ्फीतूय जाले प्रोग्राम ताचे. पूण मागीर इतल्या लोकांक लागीं करून प्रोग्राम करून मातशें किटकिटेचें जावपाक लागलें. हांवें म्हणलें बरें आसा हांवूच करता एकटो. हांवें विडंबन कीर्तन एक प्रोग्राम तयार केलो एकट्यानूच करपाचो. एक साथीदार तबलजी आनी पेटो आसले पुरो. हाचो पयलो प्रोग्राम हांवें शेकोटी संमेलनांत केलो. तो लोकांक बहुत आवडलो. ताचे खूब प्रयोग जाले. ताचे पुण्याक जालो रत्नागिरी जालो गोंयांत बरेच ताचे प्रयोग जाले. गोवा दूरदर्शनाचेर जालो. ताचे म्हणजे विडंबन कीर्तन हें म्हाका दिसता संबंद हातूंत पयलेंच आनी कोणी तो प्रकार जशें संस्कृत नाटक सरांनी पयलें ताच्या उपरांत विडंबन कीर्तन बरोबर. तर तें यशस्वी जालें. अशीं पुस्तकां तयार जालीं आनी हांव विनोदी लेख कितें बरयतालो ललित साहित्य ताचो एक संग्रह आतां प्रकाशीत जावपाच्या मार्गार आसा. तयार आसा तो पूण आतां थोडे दिसान करता. ताका मराठी अकादमीचें कितें तरी अर्थसहाय्य प्राप्त जाल्लें आसा ह्या वर्सा तो जातलो. आनी मदीं हांवें आतां 75च्या निमतान एक कविता संग्रह आषाढ घन म्हणून प्रकाशीत केला. तर विडंबना शिवाय इतर ज्यो कविता आशिल्ल्यो त्यो एकठांय करून ताचेर बरयला. तर तो जो संग्रह आसा तो आषाढ घन ह्या नांवान प्रसिद्ध जाल्लो आसा. आतां म्हजो आतां गौरव ग्रंथ जाला अर्थात तातूंत म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन चड ना. एक दोन मुलाखत किंवा मनोगत इतलें आसा बाकी लोकांनी तुमच्या लोकांनी बरयलां आसतलें न्ही तातूंत. कालिदास पुरस्कार केन्ना मेळ्ळो सर तुमकां? ह्या सगळ्या साहित्यीक क्षेत्रांतल्या कार्या बद्दल कोंकण मराठी परिचयन 2019 सालांत म्हाका कालिदास पुरस्कारान गौरवीत केलें. तो दिला ताणें. आतां हाजे फुडली येवजण कितें आसा तुमची? आसतलेंच कित्याक हांव खरेंच तुमची तोखणाय करपा सारकी की ह्या वयान सुद्दां तुमचें खूब कितें कितें आसतलें मनान चितिल्लें. कितें आसा कोंकण मराठी परिचयन सगळ्या साहित्यिकांनी म्हाका एक दखल घेतली आनी ह्या पुरस्कारान म्हणजे भाशा पुरस्कारान सरकारच्या एक शासनान दखल घेतली. म्हणटून आतां आनी कितें करपाची उमेद आसता न्ही. खरें म्हळ्यार तुका सांगता संस्कृतान म्हजें जिवन एका समृद्ध केल्लें आसा. संस्कृतान म्हाज्या वैचारीक विश्व तशेंच म्हजें भावना विश्व आनी म्हजें व्यक्तिमत्व हें सगळें संस्कृतीन अत्यंत श्रीमंत केल्ले कडेन आसा. म्हजे कडेन पयसो आसूं नासो तो प्रश्न पूण म्हजे कडेन हें जें ज्ञान संस्कृतांत जालें संस्कृत बद्दल हांव अत्यंत कृतज्ञ आसा. आनी शेवट पर्यंत ह्या संस्कृतचो हात हांव सोडचो ना. जो पण आसतो पण संस्कृतचें कितें ना कितें बरयत रावतलो. आनी एक संस्कृतचें पुस्तकूय काडपाचें मनांत आसा पूण ताचें टायटल ठरवून हांव तुका सांगिना. पूण म्हजे ज्यो कविता आसा आनी कितें आसा लेखन आसा आत्तां हेचे फुडें येतलें हें जालें तें काडपाचो विचार म्हजो आसा. आनी हें कितें समजा पुरस्कारांचें ध्यान कितें मेळटा तें अशा सरस्वतीच्या सेवेक खर्च करपाचें. एक पुस्तक प्रकाशीत करप म्हणजे कितें तुका खबर आसा. हाच्या खातीर जें लागता समजा थोडेंच अर्थसहाय्य गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटा नाशना त्या योजनांतल्यान पूण आनी जें लागता काय ना हे सगळो पयसो म्हाका तातूंत खर्च करपाचो आनी साहित्य संस्कृतीचें दालन अदीक समृद्ध करपाचो प्रयत्न करपाचो असो म्हजो विचार आसा. उरिल्लें जें कितें आयुश्य आसा तें बरो विचार आसा सर. खरेंच सुंदर विचार. आमच्या दर्शकांक वता वता कितें संदेश दिवंक सोदतात? इतलेंच सांगूं शकता की संस्कृत ही एक विशिश्ट वर्गाची भाशा अशें म्हणून तेंचे कडेन तुमी फाट करूं नाकात. बरोबर. संस्कृत ही आमची आदिम भाशा आसा. अत्यंत संस्कृत अशी अत्यंत प्राचीन आनी अत्यंत समृद्ध भाशा आसा. जगांत अशी कुठलीच दुसरी भास ना. तातूंत तुका अशी काव्य सांगता अशें वाचल्यार रामाची स्तुती अशें वाचल्यार कृष्णाची स्तुती अशें काव्य संस्कृतांत जावं शकता. ताचें भाशाशास्त्र व्याकरण इतलें समृद्ध आसा तें परफेक्ट आसा अशें खंयच्याच भाशेंत ना. 5000 वर्सांची परंपरा ह्या भाशेक त्या भाशेक तुमी परिचय करून घ्या. व्हडले
तुझे मोठे सरस्वतीचे एक दालनच सर्वात तुमच्याकडे खोलं ओपन जातं जातं, बरोबर. आणि तुमचे व्यक्तिमत्व आणि शैक्षणिक किंवा असे वैचारिक विद्येचे विश्व हे तुमचे समृद्ध जातले. म्हणून संस्कृतचे तुम्ही खास जरा जात तिथल्याचो अभ्यास करा अशें हांव खास करून तरुण पिढीक तरुण सांगूंक पिढीकडे, शकता बरोबर. की तांकां आमची संस्कृती खबर ना. संस्कृती संस्कृता आशिता म्हणजे संस्कृताचेर आधारीत आसा. आमचे सगळे संस्कृतीचे म्हत्व सामकी ग्रंथ हे संस्कृतान आसा. पूण संस्कृतीचो परिचय करून घ्या, त्या ग्रंथाचो मूलभूत ग्रंथाचो परिचय करून घ्या आणि आपली संस्कृती किती श्रेष्ठ आसा याचो तुम्ही अनुभव घ्या अशें हांव तरुण लोकांक सांगूंक शकता. तरुण पिढीक तुम्ही खरें सुंदर संदेश दिल्लो आसा. तुमचे खूप उलयन दिसता पण वेळाचें बंधन आशिल्ल्यान निरोप घेवपाची वेळ आयल्या. सर, तुमच्या हातांतल्यान अशेंच फुडें साहित्य निर्मिती जावं, सरस्वतीचें अशेंच तुमचें पुजन जावं तुमच्या हातांतल्यान अशें हांव मागतां आणि देव तुमकां अशेंच उदंड आयुश्य निरामय आयुश्य दिवं आनी तुमच्या हातांतल्यान खूब बरी बरी कामां जावं. दूरदर्शनच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे आभार. जय तू संस्कृतम. धन्यवाद.